Luke 2, verse number 7. And she brought forth her firstborn son, and wrapped him in swaddling cloths, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flocks by night. Hallelujah. You know, हिंगा आमी अशें वाचता की माय मारियान आपलो पयलो पूत जेजूक जल्मान हाडलो आनीक रूम नासलो देखून तिका गोरवांच्या गोट्यान जलोम दिवचो पडलो. अशें न्हू की ती गरीब आसली आनी तांचे लागीं घोडो नासलें ना, तिंगा जागो नासलो, हॉटेलां सगळीं पॅक आसलीं. सो रूम ना जावन तिका तिंगा गोट्यान जलोम दिवचो पडलो. आनी वर्स 8 आमी अशें वाचता, एंड now they were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. कितले जाणां लागीं आमचे कोणा लागीं गोरवां मेंढरां ना, पूण आदल्या काळार आसली न्हू, आनी आतांय लोकां लागीं आसा. पूण रातचे कोण राखोंक वेतात गोरवांक मेंढरांक बाय नायट म्हटलां न्हू. कित्याक रातचे राखताले काय? रातचे कित्याक राखताले काय? केन्ना नियाळ केला आमी वाचताना, रातचे कित्याक राखताले तुमी? आमच्या गांवांत तो रातचे राखोनात. ओके, सो हे नायट उतर वाचून म्हाका मातशें विचित्र कशें दिसलें आनी म्हणलें मातशें हिस्ट्री पळोवया कितें तें. सो हिस्ट्री अशें सांगता की लॅम्प्स जीं आसतात तांकां मनशा भाशेन ती खंयच्याय वेळार पोरसूत जायनात. तांकां एक काळ आसता, एक 3 ते 4 म्हयन्यां भितर ती पोरसूत जातात. आनी तो काळ आसलो मेंढऱ्यांचो जलोम दिवपाचो. आनी खंयच्या वेळार मेंढरां जलोम दिवंक शकतात, तांकां रात म्हूण सजमना, कोणाकूच सजमना तें दीस म्हूण. ती खंयच्या वेळार जलोम दिवंक शकतात. आनी हे शेपर्ड्स तांची राखण कोत्ताले, म्हणजे तांचो जलोम दिवपाचो वेळ तो, ताका लागून ते तांकां राखताले. कित्याक खंय आसलें तें पयलें आमी वाचता, त्या आदी आमी वाचता की जीसस वॉज बॉर्न इन बेथलेहेम. बेथलेहेम म्हणजे हाऊस ऑफ ब्रेड. जीसस वॉज बॉर्न इन बेथलेहेम. आनी जी मेंढरां बेथलेहेमान जल्मतालीं ती टेम्पल सॅक्रिफायसाक उजार कोत्तालीं. कितें? जी मेंढरां बेथलेहेमान जल्मतालीं ती टेम्पल सॅक्रिफायसान उजार कोत्तालीं. आनी हिस्ट्री सांगता ते भाशेन हे शेपर्ड आसले ते ऑर्डिनरी शेपर्ड्स आसोंक ना, पूण ते लेविटिकस शेपर्ड आसले. ते मेंढरांक जशे मेंढरो जलोम घेतले की ना मेंढरां कितें ते कितें कोत्ताले, तांकां एक स्वेडलिंग क्लोज म्हणला न्हू हिंगा, म्हणजे एक ते लुगटाक तांकां गुटलायताले. मेंढरे जाले उपरांत तांकां आनी लुगटाक गुटलान दवरतात ना न्हू, पूण तांकां लुगटाक गुटलान दवरताले आनी तांकां खावडेंत मेंजरान घालताले. कित्याक तांकां लुगटाक घुस्पायताले कितेंच ब्लेमिश पडोंक ना जावंक. म्हणजे ती फातरां काडले वो तांकां स्क्रेच येयलो वो आनीक कितें जालें हें जायना जावंक. ती जल्मलो की ना ताका बरो एक ती लुगटाक घुस्पायताली आनी ती मेंजरान घालताली. कित्याक दुसरे एनिमल ताचेर पांयो दिना जावंक. मेंजरान उरलें की ना तें सेफ उरलें. हालेलुया. आनी जेन्ना हे वोद्दान मेंढरां जल्मतालीं, बायबल म्हणटा ते वोद्दान देवाचो मेंढरोय जल्मलो. आनी ताका खावड्यांनी ताका बरें लुगटाक घालून ताका असो गुटलायलो आनी ताका खावडेन दवरलो. काय बरें देवाचो प्लॅन, देवाची येवजण. हिंगा मेंढरां जल्मतात सॅक्रिफायसाक करूंक टेम्पलान व्हरूंक. आनी हिंगा जॉन द बॅप्टिस्ट बाप्तिस्ट कितें म्हणटा, पळय हो जावन आसा देवाचो मेंढरो. हिंगा मेंढऱ्यान जल्म आनी थिंगाच बेथलेहेमानूच आनी खंय जल्माक जावपाचें. पूण ना, देवाची येवजण अशी आसली की म्हजो मेंढरो बेथलेहेमानूच जल्मतलो. जंय हे मेंढरे जल्मतात जी सॅक्रिफायस कोत्तात थिंगा. हालेलुया. सो ताका लागून रातचे हे गोवडी तांकां ध्यान दिवन खंयच्या वेळार ते पोरसूत जावंक शकताले. ताका लागून ते तांचे चोत्रायेन ते पडयताले. हालेलुया. Thank you, Jesus. Jesus is the reason for the season. Amen.
Thank you, Jesus. We praise you, Father. Okay, so Jesus was born as the lamp of God during lamping season. खुयच्या वेळार तो जावंक ना, पूण जेन्ना मेंढरे जल्मान येताले उगडासोर तेन्नाच देवाचो मेंढरो जल्मान आयलो. आमेन. सो देवाचो मेंढरो, आमी बेगीन या, देवाचो मेंढरो जल्मान आयल्या उपरांत पयलो आंज बोडवे खंय येतात? शेपर्ड्सांशी येतात आनी तांकां म्हणटात ते गुड न्यूज घेवन येता. आयज तुमकां हांवें एक बरी खबर हाडल्या. सोरवोंडार जल्मला आनी अशें चिन्ह आसतलें तो तांकां सांगता आनी ते भायर सोदतात आनी ते सोदून काडटा. इट वॉज नॉट डिफिकल्ट. हिस्ट्री म्हणटा तांकां डिफिकल्ट आसोंक ना तें सोदूंक, कित्याक इट वॉज इन बेथलेम आनी ते चिंतूंक पडले, कित्याक बायबल तांकां आंच पडवे तांकां सांगता असो भुरगो तुमकां मेवतलो, खावडेन घातलोलो आनी रेवडायलोले. ते बाबडे चिंतूंक पडले आसतले आमी आमच्या मेंढऱ्यांक कशें कोत्तात. मेंढरो जल्मल्या उपरांत तांकां बरें रेवडायतात आनी तांकां खावडेन घालतात. आनी ह्यो आज म्हणटा आयज सोरवोंडार जल्मला आनी ताका बरो रेवडायला आनी खावड्यान घातला. हालेलुया. आनी शेपर्ड्स ताका सोदूंक वेतात आनी शेपर्ड्सांक ते मेवतात. त्या उपरांत बायबल म्हणटा शेपर्ड्सांनी सगल्यांक वचोन सांगलें आनी लोक अजाप जालो. आयकोन लोक अजाप जालो. उगडास तर शेपर्डांनी लोकांक सांगलें, जायते जाणांक तांणी सांगलें. आमेन. ओके. त्या उपरांत आमी पळयता जेजू व्हडलो 8 दिसां उपरांत ताका देव मंदिरांत हाडटात आनी पवित्र आत्म्याचे कितें म्हणटात ताका, पवित्र आत्म्याचे आयकोन सिमियोन जो आसलो तो देव मंदिरांत येता आनी सिमियोन म्हणटा की तो देवाक म्हणटा, देवा तुवें म्हाका सांगलोलें ते भाशेन हांव तुज्या मसायाक पळयल्या बगर मरचो ना. आतां हांवें तुज्या मसायाक पळयलो. हो जावन आसा उजवाड संवसाराचो, हो जावन आसा मेंढरो उजवाड संवसाराचो. त्या उपरांत आतां सिमियोनाकूय कितें तर म्हणचें आसलें. सिमियोनान आपलें म्हणलें, आमी थिंगा पळयता आंच बोडव्यान आपलें म्हटलें, शेपर्डान आपलें म्हटलें, सिमियोनान आपलें म्हटलें. आनीक मागीर हाना येता आनीक हाना देवाच्या भुरग्याक पळयता, जेजूक पळयता आनीक आख्ख्या ती गांवांत वचोन जीं कोण मसायाक रावतालीं तांकां ती बरी खबर वचोन सांगता. हानान आपलें सांगलें. Isaiah munta, a child is born, a son is given. Amen. A son is given. A son is not born, a son is given from the bosom of the Father. A child is born, but a son is given. God so loved the world, He gave His only begotten Son. This is Christmas. This is Christmas. God so loved the world, He gave His Son. Hallelujah. Thank you, Jesus. आनी मागीर आमी पळयता जेजू मातशें व्हडलो जाल्या उपरांत वायज मॅन येतात, जाणार मनीस येतात, सायंटिस्ट येतात जेजूशी. ते आपली देणी घेवन येतात आनी तांकांय कितें तर म्हणचें आसलें. हालेलुया. खंय आसा तो राजा जल्मला तो, खंय आसा तो राजा जल्मला तो. ह्या सायंटिस्टाक राजा सोदूंक येवचो पडलो, पूण हो राजा आतां म्हणटा हांव तुज्या दारार मात्तां. जर तर तूं म्हाका दार उक्तें करीत हांव तुज्या भितर येतलो, तुजे बरोबर रावतलो आनी दोगांय आमी क्रिसमस सेलिब्रेट करतले, कित्याक हांव तुज्या भितर जल्म घेता. हालेलुया. जेन्ना तो म्हज्या भितर जल्म घेता, इट्स अ न्यू क्रिसमस फॉर मी. ह्या आदी क्रिसमस केल्या तसलें न्हू, पूण हो विचित्र क्रिसमस आसा, वेगळोच क्रिसमस आसा. हालेलुया. So the angels has to say something, the shepherds has to say something, Simeon had to say something, Anna had to say something, Isaiah had to say something, even you have to say something, I have to say something. उपरांत जेजू एक दीस देव मंदिरान येता आनी Jesus also had to say something. In Luke 4:18 जेजू कितें म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा आनी ताणेंच म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कुड्ड्याक नदर दिवंक, बेऱ्यांक कान दिवंक, तोट्यांक चलोशें करूंक, जे वणकोणीत आसात तांकां सुटका दिवंक. जीसस ऑल्सो हॅड टू से समथींग. ताकाय कितें म्हणचें आसलें. आनीक आतां तुजो आनी म्हजो वेळ.
In the book of Acts, देवाचें उतर अशें म्हणटा की हांव म्हजो आत्मो एक एक मनशा कुळाचेर घालतलो आनी ती प्रोफेसाय कोत्तली, बाकिता कोत्तली, सपना सपनेतली, विजां पळयतली. Amen. It's you and it's me. So ताकाच लागून आयज म्हज्यान मेळोंक जाता सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणेंच म्हाका अभिशेक केला बरी खबर गरिबांक दिवंक, कुड्ड्याक नदर दिवंक, थोट्यांक पांये दिवंक आनी बेऱ्यांक कान दिवंक. Amen. It's about you and about me. Hallelujah. So this is Christmas. This is Christmas, that the Spirit of the Lord is upon me and He has anointed me. Tell your neighbor, what is Christmas? Ask him, what is Christmas? The Spirit of the Lord is upon me and He has anointed me. This is Christmas for me. For me, this is Christmas. If I'm going out in the world, why? Because the Spirit of the Lord is upon me and He has anointed me to do the supernatural things, what Jesus has done and much more greater than that. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you, Father. God coming on earth is Christmas. God coming on earth is Christmas. And Christ being birthed inside you is your Christmas, is my Christmas. It's a joyful day. Yes, indeed, it's a joyful day. It's because we celebrate today. Ami oshi munna ki today Jesus was born. Ami oshi munna, but we celebrate today the birth of Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. We praise you, Father. We are going to sing and praise. We are going to celebrate Christmas in our midst. It's a fellowship. It's every time. It's not today Christmas for us. Every day is a Christmas for us. It's a Christmas. Christ has born inside me. Day after Christmas. Jesus moja bitor zalmala maka sodans Christmas. Christmas. जर आमचे ल्हान भुरग्यांची बर्थडे आसता तेन्ना one day we celebrate, no? 21 दीस फाल्यां मागीर जालें. But when Christ, जेन्ना क्रिस्त आमचे भितर जल्मला, every day we celebrate. Every day we celebrate. And I wish you in the name, that name above every name, that every knee shall bow, every tongue shall confess Jesus Christ is Lord. Ya navan haun tumka wish kotta. Merry Christmas and joyful and blessed Christmas for each one of you. Amen.